बोंडवळ तळ्याच्या प्रभाव क्षेत्रासंबंधी प्रशासकीय पावण्यार खूप गोंधळ सुरू असा आणि हाचो फायदो घेवन या तळ्यालागी बेकायदेशीर बांदकाम चालू असा असो आरोप थळाव्यांनी केल्लो. उपरांत संबंधित खात्यान पळोवणी करून लेगीत बफर झोन मार्क करूंक ना. हे फाटभुंयेर सांताक्रुजांतल्या थळाव्यांनी सरकाराक एका सप्तकाचो अल्टिमेटम दिलो आणि ह्या सप्तका भितर हे विशीं लेखी जाप मेळूंक ना जाल्यार आमरण उपोशण करतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिली. ऑफ इन्फ्लुएन्स मार्क करूंक जाय आमकां, हो आमचो मेन डिमांड आसलो. कित्याक आमी टावन प्लॅनिंगाकूच ब्लेम करूंक शकना. हितून दोनूय डिपार्टमेंट आहा. ओके, आनी हातूर तुमकां सांगतलो हातुराचें जें रिप्रेझेंटेशन आहा तें कितले घेवन निल्ल्या ते, आनी हें जें डिपार्टमेंट आहा द CM इज हेडींग दॅट डिपार्टमेंट आनी CMन आमकां रोखडें आश्वासन दिलेलें. सो आमी ताका मेळोंक ना. हांवें त्या डिपार्टमेंटा कन्सर्न पर्सनाक उलयलोलो की बाबा तुमी आमचें हें लेटर दिलेलें 22 तारीख तुमकां फर्स्ट दिलेलें सेकेंड तुमी कितें केलां. सो वी गॉट रिप्लाय फ्रॉम दॅट आजून पासून कांय जावंक ना आनी मिटींग आसतली. सो आमकां इतलो पेशन्स ना आनी लोकांकूय पेशन्स ना बिकॉज वी हॅव प्रॉमिस्ड पीपल दॅट दीस टायम वी वील गेट बॉन्डवॉल एंड सॉर्ट दीस इशू. सो हांव एकूच सांगूंक सोदतां की आमकोडे आनी फकाणां करपाची ना लोकां कडेन. सो इफ आफ्टर दीस in this 1 week we will see in this 4 days एक पाट आतुराक सांगला अपॉइंटमेंट घे आनी एक पाट अपॉइंटमेंट घेवन जर आमचें कांय तरी सिच्युएशन जायना then we will make sure that from maybe this weekend or next Monday we will have a chain hunger protest in front of the church. Cornwall Lake was an issue which was in the High Court petition, and the High Court judgment has put us in a question mark. The High Court judgment, which the High Court task force had protected for 200 meters, has been diluted by the wetland notification. And the question which we are asking is, wetland notification is protecting Bonwall only by saying 50 meters, or the High Court task force had protected Bonwall by saying 200 meters. This is a big question mark, and this question mark applies to all wetlands of Goa. हें जें पळय 50 मीटर डायल्यूशन जालां आनी सगलो जो फ्रीली ड्रेनिंग बेसीन, there are guidelines for identifying the wetland and its zone of influence. In those guidelines it is clearly said जें पळय फ्रीली ड्रेनिंग बेसीन आहा तुमी पळयलां आसतलें चिंबलाचें आतां तेणें कितली एक्सटेन्सीव सर्वे केल्या. If you compare Bonwall's zone of influence and Chimbel's zone of influence, it is on similar grounds. But Bonwall's zone of influence similar to Chimbel, फक्त फिडर चॅनल म्हणून केल्या. ते फिडर चॅनल हुंयच्या प्रोविजनान बरयलां आय डोंट नो. दीस इज आमची रियली काकूट ह्या त्या सगळ्या वेटलँडाची. नोटिफायड वेटलँड म्हणून आमी जी फिर्याद जोडटा पळय, आज वर्ल्ड वेटलँड डे, आमी ही फिर्याद जोडटा पळय इतली नोटिफाय केली म्हणून हांव नको ही फिर्याद कितें करपाची पळय ती काकूट त्या आमच्या सगळ्या वेटलँडाची, सगळ्यांची काकूट. कित्याक त्या वेटलँडाक आतां आमी वेटलँड म्हणून डिक्लेअर केलां जशें बोंडवलाक केलां, आनी ते आमचे बोंडवलाक 200 प्रोटेक्शन आहले ते आमी कमी करून 50 हाडलां. आनी आमी म्हणटा आमी आतां बिल्डरा कडेन झगडटलीं. कशीं झगडटलीं आमी जेन्ना प्रोटेक्शनूच ना ती कशीं झगडटलीं. आनी हें सगळ्या वेटलँडा बाबतींत जालां. 50 मिटरांचेर जी धड आमी तर पळय आर्टिफिशली जी तयार केल्या, लोक ते आनीक बरे भशेन हें करतले आहले, प्रोटेक्ट करतले आहले, ते आमी वेटलँड नोटिफिकेशन करून त्या वेटलँडाची पाड घालपाची परिस्थिती तयार केल्या. Does not have a system to monitor the STPs. STPs बिल्डर बांदून दवरता, पूण STP मागीर 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी ते मेल फंक्शन जाता. आनी जेन्ना पळय मेल फंक्शन जाता ते मागीर ते उदक ते हितून सोडटा, जमनीन सोडटा. So I don't trust the Goa State Pollution Control Board, because the Goa State Pollution Control Board is now talking about noise pollution. Noise pollution is more important than pollution of the air and water.